आम्ही आयज जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी पेडण्या उबे आहा हांगासर आयज आमचो चवथो दीस आहा हांगासर वायट पावस पळय दो करून पावस पडटा हांगा आमचे सगळे भुरगे आहा चवथो दीस आयज आमचो हांगासर आमी जशें उबे आहा हांव आयज चड कांय उलयना हांव फकत आमच्या गोंयच्या जनतेक आव्हान करूंक सोदता गोंया तुमच्या गोंया फुड्यान आतां आहा हें आहा कशें कितें आहा चल्लां तें हांव मागता आमचे ऑल गोवा स्टेट होल्डर हेंच्या कडेन हांव मागता आमचे सावथ गोवा टॅक्सी ब्रदर जे आमकां आनी हांव मागता आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर हेंच्या कडेन की आनी ऑल गोवा स्टेट होल्डर हेंच्या कडेन आनी आमचे जे कोण हे आहा पळय आमकां फर्स्ट डे येवन सगळ्यांनी हेल्प केल्लो तसो तुमी फाल्यां हांगा सगळ्यांक रावपाचें आमकां सपोर्ट करपाचो कित्याक फाल्यां जशें तुमकां खबर आहा आमकां फाल्यां अपॉयंटमेंट आहा सीएमाची आमकां 12 सुमार सीएमान फाल्यां मेळपाक आपयला आनी तेजेर अशें आश्वासन आहलें पयर की आमचे जे प्रश्न आहा आमी जे ताका निवेदन दिल्लें आहा तेजेर सुटावो खंय तरी जातलो म्हूण फाल्यां आमकां सांगला सो आमी देवा कडेन मागता की आमी फाल्यां सीएमान जेन्ना मेळपाक वयतले तेन्ना हो इशू आहा पळय हो सॉर्ट आवट जातलो हेची आमी आशा व्यक्त करता आनी परतून एकदा हांव हात जोडून सगळ्यांक मागता की तुमी आमकां हांगासर सगळे जाण आमचे गोंयकार म्हणटा आयज गोंयकार एका हांगासर पावल्या हांव तशेंच गोंयकारांक सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी आमच्या सपोर्टान फाल्यां मातशें हांगासर प्लीज येवपाचें देव बरें करूं निखिल कितें सांगूंक सोदता आमचो आंदोलनाचो आयचो ह्यो चवथो दीस आनी फाल्यां 5वो दीस आयज अशी परिस्थिती येयली आहा ह्यो पावस पडटा तुमी पळोवंक शकता धोडो पावस पडटा डू ऑल डाय ह्यो स्लोगन म्हाका दिसता लास्ट वन आनी तो याद येता कित्या खातीर जाल्यार ह्या पावसांत आयज भुरगीं आमची वीज पडटा पळय आहा ते सो काल जशें सीएमान अपॉयंटमेंट दिल्ली आमकां फाल्यांची 11 सुमार तो मागता तशें खंय तरी एक एमिकेबल सोल्युशन येवपाक जाय सगळे भुरग्यां खातीर जे इन द इंट्रस्ट ऑफ जे टॅक्सीकार आहा तेंच्या खातीर सो अप टू सीएम डिसिजन हे सीएमाचेर डिपेंड आहा की तो आमचो इशू कसो सॉल्व करतलो तो कशें आहा आमच्या हिंदूच्या धर्मात 5वो दीस आनी 7वो दीस 9वो दीस 11वो दीस असो आसता एक विसर्जीत करपाक तो सीएमाचेर आहा की आमचो स्ट्रायक तो कसो विसर्जीत करता की कंटिन्यू करता मागता हांव तेचे कडेन आनी रिक्वेस्ट करता खंय तरी इन द इंट्रस्ट ऑफ टॅक्सीकार एक बरें सोल्युशन घेवन यो आमकां राजकारण करपाचें ना आहा आमी हांगा पोटा खातीर पावसांत रावल्ले आहा आमी खंय राजकारण करूंक सोदना सो मागता खंय तरी एक बरें सोल्युशन येवपाची गरज आहा कित्या खातीर आयज जे हे भुरगे पावसांत तळमळटा तेंचे भावना पळय कितें आहा ते फिलिंग्स पळय तेन्ना तुका अंडरस्टँड जातलें आनी मोपा एअरपोर्टार कितें इलिगलिटी चलतींक वांगडा घेवन जी फाल्यां मिटींग आपयला तेचेर एक परमनंट सोल्युशन दी जेणे करून ह्यो त्रास परतून जावपाक जायना आनी असो पेडण्याच्या इतिहासांत ह्यो जो एजिटेशन जाला हेच्या पयलीं जावंक ना आनी हे अशें फर्स्ट टायम जाला अशें म्हाका तरी दिसता ते भुरगे रात दीस पावसांत तळमळत आहा सो हांव हात जोडून तेच्या पांयां पडटा भुरग्यां खातीर तरी एक बरें सोल्युशन दी निखिल बाब फाल्यां सकाळी कशा पद्दतीन हांगा आंदोलन आसतलें आनी सीएमाक मेळपाक वचपाचें आसात आनी तुमी सगळ्यांक उलो सुद्दां घातलेले आसा कितें सांगता हेचेर सो पयलीं आमकां तशें जी कमिटी आहा तेका आमचें डिस्कशन आसतलें सगळें डेलिगेशन स्लिपाक मेळपाक वयतलें जे आमी पॉयंट दवरला स्लिपाच्या फुडें कितपत आमकां योग्य न्याय मेळटा तो मेळपाक जाय आनी फुडें आमकां डिसिजन घेवचें पण हांगा लोक आसतले लोक हांगा रावतले ओके आमी जें आव्हान केलां लोकांक हांगासर हे लोक म्हणजे एक्चुअली काय लोक न्हू ते आमचे भाऊच
आणि आमकां ते सपोर्टान येता जसो सपोर्ट मागता आमी हांव कसो लोकून एकदा आमकां रिक्वेस्ट करता की जशें तुमी पयलीं आमच्या तशें तुमी आमच्या फाल्यां पासून हांगा येवपाची आशा व्यक्त करता.